Every year, thousands of women gather, each carrying a small flame. No spectacle, no announcements, just participation. This is Divza. To understand Divza, we must first understand its ritual meaning. व दिवज किती हा असे जर म्हणून जर विषय जर येता असत कारण भूदीप ब्रह्म रूपस्थम कर्मसाक्षी अभिज्ञ कृत असे म्हणता कारण आमच्या कर्माचे एक साक्षी जो पळय आसा तो दिवो आसता आणि दिवो हो स्त्रीकारक आशिल्ल्या कारणान तातूंत देवीचो वास आसता. आमच्यांत दुर्गा नमस्कार म्हणून आसा विधान आणि दुर्गा नमस्कारान दिवली जी पळय आसा ताका 5 वाती पेटोवन ताका पंचदुर्गा देवता आव्हान करून ते दिवलीचीच जी पळय आसा पुजा करता आणि सगळे उपचार ते दिवलेक दिता. तर ही दिवो जो पळय देवाक पेटयता तातूंत ते आयुष्य वृद्धी जाता किंवा संतान वृद्धी जाता, कुटुंब वृद्धी जाता आणि ते कुलदेवा कडेन पाविल्ले तेन्ना ते कुलदेवताक एक संतुश्ट जावन ती एक आशिर्वाद दिता अशें म्हणपाक एक वाव दिसता. सगळे देवस्थानांनी जर पळयली आसत जात्रे वेळाचेर बायलां णववारी न्हेसून माथ्याक आमाडो बिमाडो सगळो घालून ह्यो दिवजांच्यो कार्यक्रम काही कडेन दिवसाचो आसता काही कडेन रातचो आसता असो दिवजाचो कार्यक्रम सगळे देवस्थानांनी घडत आसा. हांगा म्हाड्डोळ जर विचार जर करपाचो जर जालो आसत आमचे माघ शुद्ध पंचम षष्ठ आनी सप्तमी अशे 3 दिसाचो कार्यक्रम जो पळय आसा हो दिवजांचो जाता. जेणे करून 3 दीस तांणी व्रत धरता कारण दिवज दाखोवप म्हळ्यारूच हें एक व्रत आसा दर वर्सा आनी तांचे कुळाचार हाका म्हणपाक एक वाव आसा की तांचे पयलीं पासून तांणी पेटयत आयिल्लीं आसा. ह्यो कुळाचार तांचे तांच्या देवस्थानांत ते अजून पर्यंत करून आयिल्ले आसा. खंय तरी पुर्वांत म्हाका एक अशें दिसून येता खंय तरी देवस्थानांनी एक संकल्प सिद्धी देवान एक खंय तरी त्या संदर्भाक तूं दिवस पेटय किंवा दिवो पेटय अशें म्हणून 5 दिवे पेटय अशें म्हणून म्हटलें जर आसत जाल्यार ते दिवजाक एक आकार करून म्हणजे दिव्यांक एक आकार करून ते दिवज तातूंत दिवे दवरून ते देवाक दाखयल्ले कडेन देवाक दाखयल्ले कडेन एक विशेश करून असो एक दिवजाची प्रथा सुरू जावपाक एक शक्यता आसा आनी ती मागीर इतर देवस्थानांनी म्हणजे इतर बाकी कडेन ती एडॉप्ट जावच्या फाव आसा अशें दिसता. कारण देवस्थान म्हळें कांय ना त्या कुलदेवस्थाना अजून पर्यंत जे पळय आसा हे दिवजाचो कार्यक्रम घडत आसा. In ritual, nothing is incidental. Form matters, method matters, material matters. The traditional divza is made of clay, earth shaped by hand, filled with oil, lit with cotton wick. दिवज म्हळ्यार नेमकें कितें? तो दिवज म्हाका दिसता की हें एक प्रकाश पर्वाचें एक प्रतीक म्हणटकीर तें ताजो हो उत्सव कुलवृद्धी हो ताजो मूळ उद्देश आनी कुलवृद्धी जावपा खातीर कोणाक साखळी घालप तर आपल्या ग्रामदेवतेक आपल्या कुलदेवतेक हांकां हें करप आनी ताजे खातीर ताजे कडेन आमी शरण वचप आनी शरण वचपाची एक पद्दत कशी किंवा ताजी याद करपाची ताजी उत्सव करपाची ती म्हणजे दिवज. तुमकां खबर आसा दिवज म्हळ्यार 5 पणट्यांचो एक हें कसो कितें तुरो कसो सामको आनी त्या 5 पणट्यांक 4 पणटी 4 दिशांनी आसतात आनी एक पणटी जी आसता ती वयर दवरी आसता तातूंत वाती घालून ते पेटयतात आनी ताजी पयलीं दिवज एक वेळाचेर सजयतात. दिवजाक सदांच एक माळ घाल्ली उरता अशी मदीं जे तुमी म्हणटात न्हय अवर ग्लास कसो ते आसता ताजो आकार तातूंत मदीं धरपाची सोय आसता हातांनी आनी ती पेटयले नंतर ते माथ्यार घेवपाची पद्दत आसा. ती हातांक घेवपाची पद्दत न्ही जशें आमी आरती उवाळटात तशें ते दिवज उवाळनात केन्नाय. देवा मुखार ते पेटोवप ते माथ्यार घेवप आनी देवाक प्रदक्षिण घालप. मागीर तें देवूळ आसलें जाल्यार देवळाक प्रदक्षिणां समजा ल्हानशें सरवळी आनी हें आसा आनी ल्हानशें दिवें आतां गर्भकुडीक प्रदक्षिणां अशें आसता. आनी हें भौतीक करून सगळ्या कुळां मदें जेन्ना एखादी हें तिका प्रौढत्व येवपा उरता म्हणजे प्युबर्टी आमी म्हणटात म्हणजे त्या येवचे पयलीं हें करपाची एक प्रथा आसा आनी तें जातकीच लग्न जातकीचय करपाची प्रथा आसा आनी लग्न जातकीच घेतात त्या देवाचें त्या दोनी जोडयान घेवपाचें उरता म्हणजे घोवांनी घेवप आनी बायलेनी घेवप पूण तांकां नांवां वेगळीं उरतात. जे घोव घेता ताका दीपमाळ म्हणटात
आनी बायल घेता ताका दिवज म्हणटा की दीप म्हळ्यार एक दिवजा सारकोच एक प्रकार पूण तो कसो की तो सजयिल्लो उरता गाबे केळीचे गबे आसतात न्ही ताणें गब्यांनी एक व्हडलो हे मंडप कसो केल्लो उरता आनी ताजेर वयर तो दिवो पेट्टा आनी त्या काही वेळाचेर अशें भोंवतणीय पेटयतात अशें त्या हाजेर अशी वेवस्था केल्ली उरता आनी जी बायल आसता ती आपल्या माथ्यार दिवज घेता तांणी उपवास करपा उरतात आनी ते दीस व्रताचरण करपा उरता आनी त्या दिसा ती सन जाली की देवा जेन्ना मुख्य वेळ येता त्या वेळाचेर ते घेवन हें आमी हांवें पळयलां तें म्हज्या गांवांनी पळयलां म्हजें गांव काणकोण म्हणजे हांवें पळयलां आमचे हाजे कडेन परशुराम देवळा कडेन थंय करतात निराकारा देवळा कडेन करतात केशव देवळा कडेन करतात अशे वेगवेगळे देवळांनी हे अशे पद्दतीची ही प्रथा आसा दक्षिण गोंयांतली जर तुमी गांवांनी वचशात जायत न्ही जाल्यार हातूंत सगळे समाजांतले सगळे जातीचे जमातीचे लोक तातूंत वांटो घेतात सारस्वत समाजात सगळी ह्या चलयांक तांगेल्या पुरुषा कडेन अशी दिवज घेवपाची प्रथा अजुनूय चालू आसा. For generations, this form has remained. Divza was never separate from the land it belonged to. It carried continuity. It carried the quiet strength of women who preserved it year after year. The act was simple, but it was rooted in soil, rooted in belief, rooted in lineage. दिवज हे मातयेचे करतात आनी मातयेची आमी मातयेक आमची माता धरतात ती धर्तर माय धर्तरी माता पयलीं आमी आनी धर्तरी माय जी आसा ती सुफलीकरणाची प्रतीक मोठें व्हडलें तर ताजो अर्थच असो की ती एक म्हणजे वृद्धीची म्हणजे तातूंतल्यान नवनिर्मिती जी आसा ते प्रसूती नवनिर्मिती हाजो विचार तातूंत आसता म्हणून जेन्ना ते दिवज आसा ते दिवज मातयेचे आसता ते हातान घेवन किंवा जमनीर दवरून ताजी पुजा करपाची नासता ते माथ्यार घेवन पावित्र्याची एक भावना जी आसा न्ही त्या वेळाचेर निर्माण जाता. Over time, traditions adapt. Today, the form of Divza is changing. Out of thousands participating, only a small number now carry the traditional earthen Divza. Most have shifted to metal. Metal is durable, reusable, easy to preserve. Clay is fragile. The flame looks the same, but the material has changed. So when fewer earthen Divza are used, fewer are made. The hands that shape clay continue their work, but demand has reduced. Festivals once meant preparation in numbers. Now, orders are uncertain. When fewer clay Divza are used, fewer are made. And when fewer are made, something slowly recedes. केळबाई देवीचे स्वरूप जर आमी लक्षात घेत जाल्यार ती आपल्या माथ्यार मालेक येता आनी मागीर धोडांक घेवन नाचता. आमी आमच्या घरान आसलेली सवाशीण एकाच देवी म्हणून मानतात. हे हिंदू संस्कृते प्रमाणे आमचे हे मानप आसा. देवी प्रती आपले समर्पण दाखोवपाचें एक माध्यम देवी प्रती समर्पण आनी आपल्या कडल्यान जाल्लेल्यो कितें कळत नकळत ज्यो चुको आसा तेजें प्रायश्चित म्हणजे ह्या सगळ्या दिवजाचो जो हे शास्त्र जें आसा आनी जी कृती आसा ह्या कृतीच्या माध्यमांतल्यान सवाशीण बायल हांच्या घरांतली सवाशीण बायल देवी प्रती आपलो हो प्रेम आनी हो प्रायश्चित देवी कडेन व्यक्त करता. माती हें नॅचरल तत्व कळ्ळें आनी मातये बरोबर जुळून रावप म्हणजे नेचरा बरोबर जुळून रावप. माती म्हणटकीच आमी मातयेंतल्यान रुजवण भरपूर करता. मातयेंतल्यान आमी भात पिकयता जे जेवता आनी तितून आमची उदरनिर्वाह जाता. ती माती म्हणटकीच फर्टिलिटीचें प्रतीक. तेज्या बरोबर ह्या माध्यमांतल्यान जुळप सवाशिणेन जुळप म्हणटकीच ती फर्टिलिटी आपल्या भितरूय जागृत दवरप आनी वाडोवप. एकाय म्हणजे अशें मानलें वता की मातयेचे दिवस धरप म्हणटकीच मातये बरोबर जुळप मनीस. खरी जी परंपरा आहा ती दिवाज जे मातयेचे आसलेले पयलीं आदी पासून लोक पयलीं पासून तेच घेवन येयला आनी दिवाज म्हणटा ते एक ट्रेडिशनल दिवाज आसता ते माथ्यार घेवप तेका 4 पणटी मदीं एक वयर आसता ती घेवन तेका 5 फेरे मारप आसता देवळान. तर आतां खुबशे कमी जायत गेला की मातयेचे घेयना लोकांक इजी पडटा की ते हातीन घेवन 5 फेरे मारप. इट्स अ सिनारिओ ऑफ इजमेंट ऑर सिनारिओ ऑफ कम्फर्ट फॉर द वुमन. ते घेवन चलप म्हणटकीच सुशेगाद जालें आतां कांय येना. पयलींच्या काळान जशी बायलां आपल्या माथ्यार घेवन चलतालीं तेन्ना
पांय सारके चलपाक जाय, सिंक्रोनायज आसपाक जाय, तितून मायंड अलर्ट उरता, तितून देवीची भक्ती निरंतर चालू आसता. सो हातीन घेतला एक ती पंचारतूच कशी जाली. तर पयलींचे लोक जे आसलेले हे अशीच घेत. सो हांवें मागीर कितें केलें, एक म्हाका पयलीं एक 60-70 वर्सां पयलींचे एक दिवाज, एक फोटो गावलो पयलींचे दिवाज आसलेले. त्या दिवजा प्रमाणे हांवें एक दिवाज तयार केले. अशें आसलेले पयलींचे ट्रेडिशनल. सो ते दिवाज हांवें हे केले त्या खातीर की फुडली स्टायल जी आसा पळय ती उरोंक जाय म्हणून एक 2-3 दिवजां म्हाज्या कडेन करून दवरला ही. सो मागीर कितें जालें, जी लोकांक ही दिवजांक वात जेन्ना पेटयताले तेन्ना पेटोवन ती खूब सबंद जळा आसली. भितरसून तेल वत्ताले, अशी थोड्योश्यो कंप्लेनी आसलेल्यो तेंच्यो की तेल वत्ता जावं आनी कितें, नाल्यार परत परत काडून तांकां सारकें करचें पडत. तर तेच्या बद्दल हांवें विचार करून मागीर एक चिंतलें की हांव एक वेगळ्या तरेचे डिजायन जाता जाल्यार पळोवया म्हणून. तेतून म्हणटकूच हांवें मागीर हें अशें एक डिजायन केलें की आतां लोकांक जाय मातशें फॅन्सी कितें तरी डिजायन जाय कितें कितें म्हणून हांवें ताका मातशें डिजायन केलें, कटींग केलें तेराकोटा न्हू मातयेन. सो ताका वयर पणट्यो लायले. पणट्यो लायतना हांवें कितें केलें, ताका वयरसून मातसो कर्व शेप दिलो की ताका तेल तें भायर वचोंक जायना, हल्लें जाल्यार कितें तो तेल भितरले भितर उरता. आनी त्या पणटेकूच हांवें ताका होल करून ताका वात काडपाक दवरली. वात काडून दवरली म्हणजे कितें जातलें की वात लोकांक परत परत सारकी करची पडा ती, आनी जळोन सगळीं वयताली. सो फेरे मारतना तांकां हें करी. सो हेका होल दवरल्या कारणान ती वात जी आहा ती थंडपणान पेट्टा. आनी दुसरी म्हणजे मातयेची आसा, थंडपणान पेटोवन म्हणजे एक 5 फेरे मारून सबंद रातभर सुद्दां तें चालू उरता. जे ट्रेडिशनल जी गजाल आहा ती सरीत दिसपाकूच बरी दिसता मेन म्हणजे. आनी ही फुडें फुडें चलातूच वचपाक जाय. हे जेन्ना जर म्हणून हांवें मुद्दाम केला, ही जी स्टायल वचपाक जायना. आयज आमी हे कितके बरें डेकोरेट करूं, सो हेजेर फक्त हांवें कितें केलां, तेल वचोंक जायना आनी हें करूं. आतां डेकोरेट केल्यार लोकांक जाय म्हणून. सो हितून आनी हितून सुद्दां खूब डिफरन्स आहा. सो हे सुद्दां ट्रेडिशनल पळयतना वेगळे पद्दतीन दिसता. आतां लोकांक कितें जालां की वेगळे तरेतरेचे डिजायनान पळोवपाक जाय म्हणून तेंचो लक्ष गेला हेजेर. पण हेज्या पेक्षा हेच तरी खूब बरें दिसता आसतलें. हे एक कोण तरी आर्टिस्ट आनी कोण हेतून तेकाच आवडटलें. The devotion remains, the gathering remains, the flame remains. Divya continues. But it was never only about the flame. It was also about what held it. Change is natural. The question is not whether change happens. The question is, what do we choose to carry forward?